नमस्कार. फाटले वर्सभर पुजा नायक प्रकरण गोंयांत गाजता. कॅश फॉर जॉब्स म्हणजे नोकरी घेवपा खातीर अशे लाखांनी आनी करोडांनी रुपया लोकांनी दिल्या असो तरेचो आरोप जातालो आनी ताजे खातीर सगळी गोंयभर सगळे बोवाळ जाल्लो. आनी ताजे उपरांत कितल्योश्योच लोकांक अरेस्ट केले, कितल्योश्योच केसी फायल केल्यो आनी ताजे उपरांत ते प्रकरण परत एकदां थंड पडलें. फाटल्या म्हयन्यान हें प्रकरण आनी एकदां परत हुस्कलें कारण पुजा नायकान एक असो सनसनाटी आरोप केलो. 3 जाणांची नांवां घेतलीं आनी हांकां आपणे पयशे दिल्या अशे तरेचो ताणें आरोप केलो. तेन्ना दिशिल्लें की आतां मात हें प्रकरण थांबपाचें ना आनी हें प्रकरण आतां एक्सपोज जातलेंच आनी हाजे फाटल्यान हे कॅश फॉर जॉब्स फाटले लोक कोण आसा ते अरेस्ट जातले आनी हें प्रकरण कंप्लिटली ताजे लॉजिकल कन्क्लुजनाक पावतलें अशें प्रत्येकाक दिसतालें. कारण हो विशय कितले वर्सां पासून गोंयांत चलता. लोकांक खबर आसा की जॉब घेवपा खातीर पयशे दिता हें सगळ्यांकच खबर आसा. इट्स ओपन सिक्रेट. सो अशें दिशिल्लें की आतां हें जातलें प्रकरण एक्सपोज. पूण जेन्ना पुजा नायकान एक्सपोजय केलो आनी ताणें कोणाची नांवां घेतलीं तेन्ना पुलिसांनी सांगलें की आमकां थोडो टायम जाय इन्वेस्टिगेट करपाक आनी तांच्यांनी ऑलमोस्ट 1 म्हयन्याचो सुमार टायम घेतलो आनी तांणी मॅट्रिक्युलस इन्वेस्टिगेशन केलें खंय एज पर पुलीस डिपार्टमेंटाच्या हाजे प्रमाणे. आनी ताजे उपरांत तांणी कितें सांगलें आयज तें जर पळयत जाल्यार अशें दिसता की दोंगर पोखरून हुंदीर काडप ही प्रत्यय हाचो आमकां येता. सो तांणी सरळ सरळ पुजा नायकाक फटींग आनी जे पुजा नायकान जितली गोश्टी कितें सांगल्यो फाटले कांय दीस ताणें व्हिडियो भितर त्यो सगळ्यो गोश्टी फटीच्यो आनी ते सामकें 1 नंबरचें बंडलबाज अशे तरेचो तांणी हो कन्क्लुजन पुलिसांनी काडलें आनी तातूंत भितर कांय इन्वेस्टिगेट करपाची गरजूच ना अशें तरेचें कन्क्लुजन तांच्यांनी हातूंत भितर काडलें. सो हाजे नंतर अशें दिसता की गोंयान भितर खरें म्हणजे हे प्रकरणा भितर 2 एवॉर्ड डिक्लेअर जावपाक जाय. एक एवॉर्ड वचपाक जाय पुजा नायकाक कारण पुलिसांच्या म्हणण्या प्रमाणे पुजा नायकान जितली कितें कितें गोश्टी सांगल्या त्यो सगळ्यो फटींग. हाजो अर्थ ताणें हो सगळें कुकड अप केल्लें, ताणें एक क्रिएट केल्लें सगळें म्हणून ताका मोस्ट क्रिएटीव स्टोरी टेलर म्हणून एवॉर्ड मेळपाक जाय. आनी दुसरो एवॉर्ड जो मेळपाक जाय तो म्हणजे गोवा गव्हर्मेंटाक. कारण हातूंत भितर एक प्रूव जालें की जितलीं वर्सां लोक म्हणटाले की गोंयांत करप्शन जाता आनी जॉब्स विकतात. खंय आसा जॉब विकपाचें प्रकरणां? कोण सांगता गोंयांत जॉब विकता म्हणून? खंय करप्शन आसा? अशें दिसता की ह्या रिपोर्टा नंतर आनी पुलिसांनी जे पद्दतीन इन्वेस्टिगेट केलां अशें दिसता की गोवा सरकार हो भारतांतलो सगळ्यांत मोस्ट नॉन करप्ट आनी हॉनेस्ट गव्हर्मेंट आनी हे 2 एवॉर्ड आमी दिवपाकच जाय. सो आयज आमी आतां पळोवया की पुलिसांनी जे पुजाचें इन्वेस्टिगेशन केलें फाटले 1 म्हयनोभर तांणी सामकें थरो इन्वेस्टिगेशन केलें खंय आनी ताजे उपरांत जे आरोप तांणी केल्ले जे नांवां जाणांची घेतिल्लीं ताजे बद्दल पुलिसांनी पॉयंट टू पॉयंट रिपोर्टल दिल्या. तांणी पॉयंट टू पॉयंट तांणी ते हे गोश्टी खोडून काडल्या आनी पुजा कशी रॉंग आसा हें सांगपाचो प्रयत्न केला. आतां आमी येवया एग्जॅक्टली जे कितें कितें आरोप पुजा नायकान केल्ले आनी ताका पुलिसांनी कितें कितें उतर दिल्यां ती आमी पळोवया. पुजा नायकान एक थोड्यो गोश्टी जेन्ना ते नोव्हेंबरान मिडिया एका स्पेसिफीक मिडिया मुखार येवन सांगलें कितें तर 3 मनशांक कडेन ताणें पॉयंट आवट केलें. तातूंतलो एक मिनिस्टर आशिल्लो, एक IAS ऑफिसर आनी एक सिनियर गव्हर्मेंट ऑफिसर आशिल्लो. आनी ताणें म्हणलें कितें तर ह्या 3 एक जो पॉलिटिशियन आशिल्लो ताणें आपल्याक ह्या पर्टिक्युलर 2 मनशां कडेन इंट्रोड्यूस केलें आनी तांकां आपणें ओवर अ पिरियड ऑफ टायम 613 लोकां कडल्यान जॉब एस्पिरंट्सां कडल्यान घेवन 17.86 crores आपणें ह्या 3 मनशांक दिले आनी ते दिले खंय तर एका पर्वरच्या एका फ्लॅटान दिले अशें. सो आतां हें आनी ताणें हें स्टेटमेंट केलें कितें 2012 आपूण त्या स्पेसिफीक मिनिस्टराच्या ऑफिसान कामाक आशिल्लें सांतिनेजच्या आनी थंयच्यान त्या मिनिस्टराची आपल्या कडेन वळख जाली. सो हें खोडून काडटा आसतना पोलीस म्हणून सांगलें SP गुप्तान सांगलें आज कितें तर आमी थरो इन्वेस्टिगेशन केलें आनी सगळ्या स्टाफाक त्या ऑफिसांतल्या पर्टिक्युलर आपोवन हाडून तांचे कडेन हें केलें, तांचे कडेन इन्क्वायरी केली आनी प्रत्येक जाण सांगता की ह्या नांवाचे पर्टिक्युलर नांवाचे मनीस आमचे कडेन नाशिल्ले. मागीर ताचे अकावंट सॅलरी रजिस्टरान ताचो कांयच ट्रेस ना म्हणजेच ते थंय कामाक नाशिल्ले.
आनी ते कामाक आसले म्हणून फटी मारता हो एक हें जालो. दुसरो तो फ्लॅट, त्या फ्लॅटा बद्दल सांगलें कितें तर थंय ना आमी त्या ओनरा कडेन उलयलें हें तें आनी थंय कितलीं वर्सां जालीं हॉटेल मॅनेजमेंटाचे भुरगे रावता आनी थंय कोणें येवन पयशे घेवप इज नॉट पॉसिबल, तें रूल आवट केलें. आतां ही रूल आवट करपाच्यो गोश्टी सुद्दां थोड्योश्यो डायसी दिसता. दुसरी गोश्ट म्हणजे जर थंय भुरगे रावता जाल्यार एट अ पर्टिक्युलर टायम कोणें तरी वचून थंय पयशे घेवंक शकना काय हो प्रश्न निर्माण जाता. मागीर एका पर्टिक्युलर ऑफिसान जर कोण तरी कामाक आसा जाल्यार ताचे रिकॉर्ड्स डिलीट करपा मेळना काय, मागीर थंय आसलेल्या मनशांक तांकां विचारलेलें आसा ती प्रती मनशां खरी सांगतलीच काय हाचोय बी क्वेश्चन विचारपाक जाय काय नाका. हे प्रश्न साध्या मनशाच्या तकलेन येतले. मागीर आनीक हें कितें तर दोन तांणी म्हणलें कितें पुजा म्हणटाले कितें पुजा इज एक्युज्ड, पुजा इज अ मास्टर मायंड इन व्हेरी मेनी केसीस अशें म्हणटा आनी आसतलेंय तें आसूय शकता नासूय शकता. दॅट कॅनॉट बी कन्क्लुसिवली मेड आउट अंटील द इन्व्हेस्टिगेशन. ऑल्दो शी हॅज बीन चार्जशीटेड इन 3 केसीस तरी सुद्दां इन्व्हेस्टिगेशनाक आमकां रावचें पडटलें एज लॉ अबायडिंग सिटिझन्स. पूण हें करता आसतना जेन्ना ते एक्यूज करताले कितें तर आपल्याच्या मोबायलाचेर 2 व्हिडियोज आशिल्ले, तर ते व्हिडियोजांच्या बद्दलचें परतचें आजचें क्लॅरिफिकेशन कितें आशिल्लें, होय ताचे कडेन 2 मोबायल आशिल्ले, एक आमी अटॅच केलो आनी दुसरो आमी घेतलेलो ताचे कडल्यान पूण ताका परत दिलो बिकॉज ताच्या भुरग्या कडेन, बिकॉज शी इज गॉट 2 डॉटर्स, सो तातूंतले ताच्या भुरग्यांक ताच्या ऑनलायन अभ्यासाक लागून तो मोबायल जाय आशिल्लो म्हणून परत दिलो. आनी मागीर तो मोबायल जेन्ना आमी आतां परत ट्रेस करपाक लागले तेन्ना आमकां तो सारनपूर उत्तर प्रदेशाक एका मनशा कडेन मेळ्ळो आनी त्या मनशा कडल्यान तो हाडटकीर आमच्या लक्षांत आयलें कितें तर पुजाच्या घोवान तो ताका विकलेलो अशें म्हणून. पूण हातूनय परत आनी एक दुबाव घेवपाची गोश्ट म्हणजे जर इन्व्हेस्टिगेशनाक लागून सीज केल्लो जो मोबायल आसा तो वॉट एवर ऑन ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड्स ताच्या भुरग्याक लागून अभ्यासाक लागून दिलो म्हणटा, फायन, फेर इनफ. पूण बॅकअप काडपाक मेळना, कितें डिलीट केल्लें आसा तें चॅक करपाक मेळना, आमचे कडेन सायबर सेल तशें इक्वीप ना ह्यो गोश्टी करपाक. आनी सो दॅट फॉर्मॅट करून जर ताणें विकलो सुद्दां वॉट एवर, स्टील police would have had the backup and then gone ahead with the investigation with the data which they had एज अ बॅकअप. सो परत हो प्रश्न येता. सो अशें करून प्रत्येक तांचें जें क्लॅरिफिकेशन आसा, तांचें जें एक्सप्लेनेशन आसा ताच्या बद्दल परत परत येता. कॉमन मनशाच्या तकलेन हे सगळे प्रश्न येतले. मागीर दुसरो जो मोबायल पुलिसां कडेन आसा तातूंत ताणें कॅन्डिडेटां कडेन केल्ले व्हॉट्सॅप कॉल, व्हॉट्सॅप चॅट्स वेगवेगळ्या प्रस्पेक्टीव एस्पायरींग कॅन्डिडेट्सां कडले केल्ले आसा अशें म्हणून SP म्हणटा. जाल्यार परत थंयच इन्व्हेस्टिगेशन खंय पावलां, कितें पावलां. आतां 5 ताचेर केसीस आसा पुजाचे. टोटल इनफॅक्ट हें जॉब स्कॅम जें प्रकरण आसा तातूंत ऑलमोस्ट 33 केसीस आनी 30-34 लोकांक अरेस्ट केल्ले हाच्या आदीं. सो ह्या सगळ्या केसींतल्यो 5 केसीस पुजा नायकाच्या नांवाचेर आसा, तातूंतल्या 3 ताका चार्जशीट केला. तातूंत नोव्हेंबर 2024 एक मनीस जो पुजाच्या वळखीच्या हातूंतलो आशिल्लो, गव्हर्मेंट ऑफिसानूच कामाक आशिल्लो BC कॉर्पोरेशनान, ताणें जीव दिलो. अबॅटमेंट टू सुसायडाची एक केस पुजाचेर आसा. आनी ह्या सगळ्या केसींतल्यान आतां एक केस काडून जी चिटींग रिलेटेड केस आसा ती काडून आतां क्रायम ब्रांचा कडेन दिल्या आनी ती एक केस क्रायम ब्रांच इन्व्हेस्टिगेट करतली अशें म्हणटा. पूण म्हजें म्हणजे सगळ्यांत इम्पॉर्टंट गोश्ट, ज्या लोकांची नांवां ताणें घेतली त्या लोकां कडेन पुलिसांनी इन्व्हेस्टिगेटच केलें ना, तांच्या कडेन तांकां क्वेशनिंगच करूं ना. सो केदो व्हडलो लुकहोल हो. सो हातूनय तो कितें म्हणटा, ज्या सपोज ऑफिसर जे इनवॉल्ड आसा
तांकां तांचेर जर प्रिवेंशन ऑफ करप्शन कित्याक सीएमान म्हटलेलें आतां आमी पूण फ्रेश FIR करपाक लायतलो म्हणून. सो आज ताका विचारलें जेन्ना एसपीक फ्रेश FIRाचें कितें जालें, नो अंडर प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट जर ऑफिसरांचेर FIR करपाक जाय, वॉट एवर ऑफिसरांक जर इन्क्वायरीक सुद्दां आपोवपाक जाय जाल्यार ज्या एजन्सीन तांकां अपॉयंट केल्या ताचे कडेन परमिशन घेवचें पडटा आनी ताका लागून सबस्टेन्शिएट करपा सारखे आरोप तांचेर जाल्ले आसूंक जाय जाल्यारच आमी तें परमिशन घेवंक शकता. सो आरोपूच तांचेर जे आसा ते सबस्टॅन्शियल एविडन्स ना म्हणटात तो, आनी आरोप ना, खंयच तांकां लिंक करपाक पुजा कडेन ताका लिंक करपाक कसलो तरेचो एविडन्स म्हणजे नो फोन कॉल, नो चॅट, कांयच ना अशे तरेचो डायरेक्ट पोलिसांनी निश्कर्श काडिल्लो आहा हातूंत भितर. प्रत्येक कडेन फक्त हें ना, तें कितें उलयतात तें खोटें दाखोवपाक लागून वेगवेगळे ताच्या सरावंडिंगाचेर पेरिफरीचेर स्टेटमेंट्स एविडन्सीस केल्ले अशे टायपाचें एक फिलींग येता वीच आय समवेर एक स्ट्रॉंग स्टेटमेंट येवंक ना अशें म्हाका दिसता. आनी एक ह्याच गोश्टीचेर आनी एक म्हाका इम्पॉर्टंट गोश्ट जी म्हाका नोट करपाची आसा म्हणजे ऑक्टोबर 2024 जेन्ना सीएमान पयलीं आपणें म्हणलें कितें तर पुजा नायक आपल्याच्या घरा येयल्ले आनी आपल्याक म्हणपा लागलें कितें तर लोक बाकीचे सगळे आसा आनी 2 मिनटां सीएम सर सायडीक यो म्हणून आनी आपणेच सरळ विचारलें तूं जॉब लावपाक कोणाक तरी आयला, तुवें कितले पयशे दिल्या काय म्हूण ताका त्या मनशाक विचारलें आनी मागीर सरळ आपणें ताका बिचोली पुलीस स्टेशनाचेर ताचेर कंप्लेन करपाक आयली. आनी हें सांगता आसतना आपल्या पब्लीक एड्रेसान सीएमान हेंय सांगलेलें कितें तर एडमिनिस्ट्रेशनांतले 2 ऑफिसर हातून इनवॉल्ड आसा आनी पुजाच्या त्या कॉल लिस्टान ते ऑफिसर्स आसा आनी तांकांय बी नोटिसी वयतल्यो हें पब्लिकली सीएमान तेन्ना सांगलेलें. आनी कोइन्सिडेंटली ह्या आतां एक पुजान 2 ऑफिसरांची नांवां घेतल्या, सो ताचे आनी हाका कितें लिंक आसा काय कितें हो एक प्रश्न आसा. जनरल पब्लिकाच्या तकलेन तो प्रश्न येतलो. सो अशें करून हे जे परिस्थिती हें आसा जे ओवरऑल इन्वेस्टिगेशन आसा अशें दिसता की कशें ते करून कोणाक तरी सेव करपाचो प्रयत्न चल्ला काय कितें. फ्रॉम डे 1 पुजा जें कितें सांगता तें इन्वेस्टिगेशन सुरू जावच्या पयलीं सुद्दां पुजा कितें तरी उलयता तें फुटींग नॉर्मली आमच्या ज्युडिशरीन कशें आसता इनोसेंट अंटील प्रूवन गिल्टी, हांगा सुरवातच जाल्यार तें गिल्टीच म्हणून सुरवात जाल्या. सो जेन्ना हेड ऑफ द स्टेट सांगता आनी जे पुलीस डिपार्टमेंटाचो हेडूच जेन्ना सांगता बिफोर द इन्वेस्टिगेशन बिगिन्स की पुजा सगळें बंडल मारता आनी ते सगळें फटींग उलयता, तेन्ना मागीर इन्वेस्टिगेशनाचो जो पळय लायन आसा ती कितें आसतली आनी हाव दे कॅन एक्सपेक्ट. कितें सांगता पळय तातूंत सबस्टन्स ना म्हणून आजून आफ्टर एसपी क्रायमाचे प्रेस कॉन्फरन्स जातकीर सीएमान आजूय बी परत तेच सांगलें पुजा जें कितें उलयता तातूंत सबस्टन्स ना म्हणून. जेन्ना आजुनूय क्रायम ब्रांचाचे ताचे एका पर्टिक्युलर केसीन ताचें इन्वेस्टिगेशन सुरू आसा तेन्ना परत सीएम सांगता पुजा कितें सांगता तातूंत सबस्टन्स ना. सो हाजे खातीर ऑपोजिशन जें कितें म्हणटा तातूंत भितर तथ्य आसा, कारण जर लोकांक आतां पुलीस डिपार्टमेंटाचेर तसो विश्वास ना, कारण पुलीस डिपार्टमेंट जे इन्वेस्टिगेट करता तें अशें दिसता की कोणाक तरी बडा आदमी कोण तरी आसा ताका सेव करपा खातीर हें कितें चलना काय कितें असो तरेचो दुबाव मारपाक वाव आसा. आनी ताचे खातीर जर तशें ना आनी हातूंत भितर कोण इनवॉल्व ना आनी जर गव्हर्मेंट क्लीन आसा, गव्हर्मेंटाक कसलोच भंय ना जाल्यार ज्युडिशियल एन्क्वायरी जावपाक जाय, इम्पार्शियल ज्युडिशियल एन्क्वायरी जावपाक जाय. आतां सुद्दां परत पुजान कांय DYSPची कांय पुलीस ऑफिसरांची नांवां घेतली. सो तेच जर परत ताचेर इन्क्वायरी करतले जाल्यार मागीर फ्री एंड फेर इन्क्वायरीचें एक्सपेक्टेशन मागीर लोकांकूचें एक्सपेक्टेशन कमी जाता. ताका लागून इम्पार्शियल ज्युडिशियल इन्क्वायरी रिटायर्ड हायकोर्ट जज बी कोणाक तरी हें करून जांकां ताणें नांवां ताणें घेतल्या तांकां इनसेंट म्हणून स्वताक प्रूव करूंक न्ही जाल्यारच लोकांच्या
लोकांचो ह्या सगळ्या सिस्टमा बद्दल जो ट्रस्ट डेफिसीट जाला, जो अविश्वास ह्या सिस्टमाचेर निर्माण जाला तो कमी जातलो. जेन्ना एखादो भुरगो, एखादो गोंयचो यूथ आपूण शिकता, बरो शिकता आनी खूब एफर्ट घालून फुडें वचपाचो प्रयत्न करता, आपूण एडमिनिस्ट्रेशनान येतलो आनी कितें तरी आपूण गोंयच्या फुडारा पासत कितें तरी कॉन्ट्रिब्युशन दितलो असो म्हणून जिद्दीन एखादो भुरगो पेटून उठता, तो ताच्या जर तकलेन हें जालें कितें तर आपल्या कडेन पयशे ना जावं आपूण पयशे दिवंक शकना म्हणून आपल्याक ह्या सिस्टमान आपल्याक केन्नाच येवपाक मेळचें ना अशें हे सगळ्या जर प्रोसेसांच्यान जर ताच्या युथाचें मन जर अशें मनान अशा टायपाचो जो डिप्रेशन निर्माण जालें जाल्यार हें गोंया पासत खूब वायट. ताका लागून हें जे लॉजिकल कन्क्लुजनाक ही गजाल येवप खूब महत्वाचें. दुसरी गोष्ट म्हणजे ह्या करप्ट सिस्टमा खातीर एडमिनिस्ट्रेशन डिपायटा, हातूंत भितर कसले तरेचे एफिशियंट लोक भितर सरता आनी ताचे खातीर कंप्लीट एडमिनिस्ट्रेशन कॉलेप्स जाता. आनी इतलेंच न्ही जाल्यार करप्शनाक आनीक वाव येता. हे लोक जे पयशे दिवन खात्यान भितर भरिल्ले आसता ते पयशे ते रिकवर करपा खातीर लोकां कडचे पयशे घेता. आनी हातूंत भितर कोण जर फसता कोण तर सामान्य मनीस हातूंत भितर पिसता, ताजी कामां जायना, ताका वचत थंय पयशे दिवचे पडटा आनी अशे तरेचें हें दुश्टचक्र जाता. आनी ताजे खातीर हे जे प्रॉब्लेम जो आसा हो करप्शनाचो आनी खास करून गव्हर्मेंट जॉबाक जे करप्शन जाता तें जर बंद जावपाक जाय जाल्यार ही केस लॉजिकल कन्क्लुजनाक वचपाक जाय. ही जर केस लॉजिकल कन्क्लुजनाक गेली ना जाल्यार ताजो आनीक रिपकशन जातलें आनी तें म्हणजे ही जी पळय वेल ऑयल चेन आसा करप्शनाची, रायट फ्रॉम टॉप टू बॉटम, ही चेन आसा ती आनीक एम्बर्डन जातली, आनीक स्ट्रॉंग जातली, तांकां आनीक चेव येतलो आनी तांकां दिसतलें की आमकां कोणूच आडावपाक शकना, आमी जाय तशे पयशे घेवपाक शकता आनी जॉब्स विकपाक शकता, कोणूच आमकां हें करपाक. कारण येदे व्हडली केसींतल्यान आनी इतली इन्वेस्टिगेशन जावन सुद्दां जर कोण सांपडना, पब्लीक एलिगेशन्स जावन सुद्दां इतली नांवां सुद्दां घेतली तरी आसतना जर कोण सांपडना आनी कोणाचेरच जर केसी जायना जाल्यार हें जें आमी कितें करता तें कंप्लिटली चालू दवरपाक शकता आनी कसलोच आमकां भंय ना. अशे तरेचो मॅसेज समाजान वतली आनी हातूंतल्यान हें सामकें गोंया खातीर आनी गोंयच्या एडमिनिस्ट्रेशना खातीर आनी गोंयच्या समाजा खातीर घातक आसा. हें जर जावपा जायना जाल्यार ही केस लॉजिकल कन्क्लुजनाक व्हरून जॉब जर गव्हर्मेंटाचे विकता जाल्यार कोण विकता आनी कोणा पर्यंत पयशे गेल्या, फक्त पुजान अशेंच लोकांक फटोवन पयशे घेतले आनी लोकांक जॉब दिवना काय ताणें थोडे जॉब दिल्ले. तो ह्यो गोश्टी सगळ्यो फायंड आवट करून हातूंत भितर कोण कोण कल्प्रीट आसा हें फायंड आवट करपाक जाय. पूण हें जो पर्यंत हें इनपार्शल इन्वेस्टिगेशन जावचें ना तो पर्यंत ह्यो गोश्टी भायर सरप सामकें डिफिकल्ट आसा.